चोय आतां ब्लॉग गांवांत स्टार्ट कोता लेट स्टार्ट कोता म्हणजे न्हांवून बी जालें तेच बी केलो सो आहाय आतां आमी आनी आयच्या ब्लॉगान शामिरान कितें विडियोज धाडले चोय क्लिपींग ते शेअर कोताले म्हणजे फाल्यां येतलो तो ब्लॉग चोयल्या जाली आनी लायक जात जाल्यार सांगाय म्हाका कमेंटान आणि प्लीज अजून कोण चॅनल सबस्क्राईब केलं ना ते सबस्क्राईब कराय शेअर कराय तुमगे फ्रेंड्स फॅमिली कडेन चोय मुगे ब्लॉग आणि बेल आयकॉन प्रेस कराय तुमकां नोटिफिकेशन येतले मुगेले ओके हाय आणि चोय शॅनॉन आहा ने चोय शॅनॉन शॅनॉन हाय म्हण बाबा हाय हांव चोयतालें चोय तें UK डिवायन रिट्रीट चलत न्हू तें चोयतालें चोयता हांव केन्ना म्हाका टायम मेळटा तो बसोता आनी चोयताय आमी बरें येता तुमी चोये ओके
फर्स्ट शाउट आउट आल्लो वेलेन्सिया गोन ब्लॉग्स. थँक्यू सो मच. मुगे चोयत म्हूण तूं विडियोज कमेंटूय कोत म्हाका बरेंच स्वता. आनी ओफिलिया डायस थँक्यू. स्नोविया थँक्यू. फ्लाविया थँक्यू. आनी AJ ब्लॉग्स ओके थँक्यू सो मच. म्हाका बरें मोटिवेट केलें म्हूण. आनी ब्लेज थँक्यू सो मच. ओके सगळ्यांक थँक्यू तुमकां. आनी कोण सबस्क्रायब कोण नासतोणूय चोयताय तांकांय बी थँक्यू सो मच. न्यू व्ह्युअर्सांक सबस्क्रायबर्सांक ओके पयलींसान चोयताय थँक्यू. सबीना मोरीन थँक्यू सगळ्यांक थँक्यू तुमकां. आनी अशें करून चोयाय मुगे ब्लॉग्स आनी म्हाका मुखार असो हेल्प कोराय. ओके till then bye, take care, love you, see you in my next vlog. Okay bye.